हॅलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आसा तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आणि आयज हांव बेगिना उठून माझे सगळे ब्रेकफास्ट बीन करून जाले. सगळ्यांनी ब्रेकफास्ट बी खाल्लो, तर फक्त हांव खावपाचें उरला. ब्रेकफास्ट करतले. आयज आमगे डोसा केला आणि डोसा वांगडा स्पेशल हांवें चीज घातला कित्याक आमच्या रियानाक खूब आवडटा चीज. सो आयज आमी चीज डोसा खातली. आनी आमकां आयज मातशें पेन्जीम वचपाक जाय. पेन्जीमचें मातशें काम जातलें. पासपोर्टाक एप्लाय करता रियानाच्या आनी रुहानाच्या. सो पळोवया तांकां थंयसर कितें कितें डॉक्युमेंट जाय पडटा ते. मागीर ते जातकूच मागीर आमकां भायरूच आयज आमी जेवतली बीन. सो हांव तो धाकटो धाकटो ब्लॉग करतलें, कित्याक नाजाल्यार चड व्हडलो जाता आनी मागीर कोण पळोवपाक सोदिनात. आनी येतकूच मागीर म्हाका गाजर का हलवा करूंक जाय, कित्याक हांवें किसून दवरला गाजर का हलवा करपा खातीर. सो मागीर मेळया, बाय. सो आतां म्हाका डोसा काडटा आनी भायर सरता, कित्याक आमकां मातशें लेट जालो. आतां बेगिना वचपाक जाय. तबरेश ऑलरेडी रेडी जाल्लो आसा, म्हाजीच वाट पळयता. सो मागीर मेळटा तुमकां. पोरवोरीच्या ट्राफिकान इतलो वाज येता न्हू. सो फायनली पावली आमी एकदाची पणजेच्या पुलाचेर. आनी जालें आमचें कामूय थंयसरलें सगळें. जेवपाक बसता. आतां जेवपाक हांवें घेतला चोणाक फ्राय आनी जिरा रायस आनी बॉयल कितें म्हणटा तें ग्रेवी प्रावन्साची एंड स्क्विड्स मसाला. सो आतां जेवतात बीन आनी मागीर घरा येवपाक भायर सरता. पण घरा येवन म्हाका मातशें रेस्ट घेवपाक जाय, कित्याक आयज वताना हांव खुबूच भोंवला. सारको जीव जाम जाला. घरा बी वयता आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो आतां हांवें करपाक घेतला गाजर का हलवा. हांव यूज करता अमूल घी. गाजर हांवें पयलींच ग्रेट करून दवरला. हे मिल्क मेड घेता हांव. मिल्क मेड डब्यांनी मेळटा आनी आतां अशें बी आयला. सो मिठाईन घालपाक घातलें न्ही की तें बरें टेस्ट येता तेजें. आनी आतां हांवें कढाई दवरली, तेजेर घी घातली हांवें 1 स्पून. आनी म्हणजे 1 स्पून म्हणजे बरो 1-2 स्पून घालपाक जाय, कित्याक मातसो स्मेल येता मागीर घीचो, तो बरो वास येता न्हू, मागीर तो बरो लागता खावपाक. सो तेका लागोन आनी मातसो तो मेल्ट जावनी. मेल्ट जातकूच हांव फर्स्ट घालतलें भितर गाजर आनी मातशें न्हू तेका बरें हें करतलें, दवळून घेतलें सारकें मातशें तें सॉफ्ट जायसर. आनी तेजो म्हणजे तें घी आसता पळय ती सारकी तेतून लागपाक जाय तशी. आनी ते सारकें परतून घेतल्या उपरांत तेतून हांव घालतलें साखर. पण हांव साखर दीस टायम न्हू खूब कमी घालतलें, कित्याक हांव मिल्क मेड घालपाचें. आतां मागीर तें मिल्क मेडूय गोड आनी ती साखरूय गोड जाताली न्ही. सो तेका लागोन हांव दोनी न्हू आमकां कितलें गोड जाय तितलें घालतलें. सो तुमी तशेंच आपल्याक जाय तितलें गोड करून घाला. सो मागीर क्या बोला हो, क्या बोल रहा है वो? हलवा बोलने के लिए नहीं मालूम. कलवा ये बोल रहे हैं. रियानाचो हलवा नो, रियानाचो कलवा. हमारा रियान हलवा नहीं बोल रहा, हमारा रियान को नाम आ रहा है कलवा. अब आज हम बनाएंगे खलवा. ये हमने बादाम लाया था, बादाम. ये बादाम फोड़ना है अभी. रियान फोड़ेगा अभी बादाम. एक सकाळी फोड़लेला है तो बादाम. ऐसा नहीं दिखाना, हम लोग ऐसा बनता है, दिखाना नहीं है. आप नहीं आया आंटी, स्कर्ट ही आया बस. आमची आंटी मातशी चड लजता. माझा तो गाजराचो हलवा मातसो बरो सॉफ्ट जाला सारको. 1 कप दूध हांवें सेपरेट काडलें, गरम केलें मातशें तेका. सो हांव हें हितून घालता. आतां साखर घातलेली आसा हांवें पयलीं. सो हांव हितून घालता आनी तेका न्हू मातशें मिक्स करता. अशें मिक्स करून घेता. झूम करून दवरलेलो रियाना. सो अशें मिक्स करून घेता हांव तेका. आनी इल्लोसो करता, म्हणजे आमकां आतांच जाता तितलो. चड कोणूय खायनात मागीर आमगे हलवो बीन गोड. सो इतलो पुरो. आतां अशें शिजत येयला. हें मातशें दूद न्हू आटोंक जाय. दूद आटले उपरांत तेतून हांव घालतलें हो पावडर. हो न्हू बदामाचो, पिस्ता, सगळे ड्राय फ्रुट्स न्हू तेचो पावडर केल्लो हांवें. हो पावडर हांव एक्चुअली कित्याक घालता सांग, रियान बीन आमचो न्हू बदाम बीन आसा तर हें केला पळय हे खावंक वयचो ना तो. सो तेका लागोन बेश्टो पावडर घालता हांव.
मातशे तरी तांकां न्यूट्रियन्स मेळोनी अशें. आनी मातशी असो दवरता, ताका कळोंक जायना. व्हिडिओ पळोवच्या पयलीं तांकां खावंक दितलें हांव, मागीर कळोनी ताका घातलेलो म्हणून. जावं न्ही सूट घट जावं म्हणजे ड्राय जावं न्ही. आनी हें घालता हांव मोबाईलच काडटा हेंचो. रेयान Dero, you didn't tell me. How is it? Nice? Big voice. अरे वो कंडेंस मिल्क डाला ना, वो आया ही नहीं ना. अल्ले उठ उठ बाबा. रुहान, अरे शोना सेम रियानाच्या का रियानाने तो सेमच दिसलो आता. बाबा हांगा यो दोन घे. अचूक अचूक ची. पोट रुहान चलपाक लागला तर मातसो मातसो ट्राय करता आता चलपाक. आनी हे कपडे आमच्या रियानाचे, जेन्ना तो फर्स्ट बर्थडेचे तेजे कपडे. आनी आतां रुहानाचो बर्थडे आसा, सो आमी ताका बेश्टो घालून पळयलोलो, कित्याक फर्स्ट बर्थडेक आमच्या रियानानूय तेच घातलेले. सो म्हाका जाय आसलेले की एटलीस्ट बेश्टो फोटो तरी काडपाक. तर आतां व्लॉग म्हजो हांगाच सोंपयता. मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय.